गोंयचे पुलीस हे कॉम्पिटिटीव आसात, पूण तांकां राजकी फुडारांनी इनकॉम्पिटिटीव केल्यात, असो आरोप आम आदमी पक्षाचो अध्यक्ष अमित पालेकारान केला. रातच्या 10 उपरांत म्युझिक पार्टींचेर कारवाय करची अशें उच्च न्यायालयाच्या आदेशा उपरांत पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन लेट नायट पार्ट्यांक पुलिसूच जापसालदार आसा अशें विधान केल्लें. ते विशीं अमित पालेकार उलयतालो. म्युझिक हें गोंयचें कल्चर आसा, देखून सरकारान लिगल म्युझिक पार्ट्यां खातीर एक गायडलायन तयार करपाक जाय, अशी मागणी लेगीत अमित पालेकारान ह्या वेळार केली. Not insufficient. According to me, police are very sufficient in Goa. Police are very competent in Goa. They are not incompetent. They have been made incompetent. जे आमचे पॉलिटिकल इंटरफियरन्स जाता, जे पॉलिटिक्स, जे पॉलिटिशियन्स आसा, मिनिस्टर्स आसा, एमएलए आसा, तांचे जे इंटरफियरन्स जाता, ताका लागून पुलीस इनकॉम्पिटंट जाल्या गोंयचे. बट इशू जो आशिल्लो, that was about the sound pollution. I think आमी सगळ्या गोंयकारांनी एक गजाल लक्षांत घेवपा जाय. जे पेटिशनां घालता, जे पेटिशनां डिफेंड करता, ते सगळ्यांनी एक गजाल लक्षांत घेवपा जाय. आनी more specifically, I don't think, विशय हो आसा की that matter, in one of the matters, Mr. Carlos, who is also MLA from Congress, is one who is pursuing that matter. हांव म्हणटा की लोकांक त्रास करनासतना कितें जें गोंयांत जाता पळय, तें जावपाक दिवपाक जाय. रातचें म्युजीक प्ले करप is not correct, but whilst we are doing that, गव्हर्मेंटान एक प्रॉपर स्कीम हाडपा जाय, may be define zones or J illegal चल्ला तें बंद करून जे लिगल चल्ला तांकां त्रास न जायनासतना एक बरे भशेन ट्युरिजम डेवलप करपाचो वेळ आयिल्लो आसा. गोंय हे म्युजिकाचेर चलता. आज अशी परिस्थिती आसा की गोंयान, Goa has become a music hub. Goa has become a tourism spot for various reasons, including one is the clubs that is there and safe environment clubs that are available in Goa.